जाल्ले आसा जे गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टर आसा स्पेशली जे PWD कडेन निगडीत आसा. कारण एक सर्कुलर पास केल्लें आसा म्हणजे नवें एक नोटीस सर्कुलर काडिल्लें आसा इश्यू केल्लें आसा गव्हर्मेंटान की जे 15 लाखा वयरची कामां करता तांकां सगळ्यांक कंपल्सरिली एक डिग्री इंजिनियर वीथ 2 years एक्सपिरियन्स ऑर डिप्लोमा इंजिनियर वीथ 3 years एक्सपिरियन्स अशें सायटीर कंपल्सरी दवरूंक जाय. जेन्ना PWD इंजिनियर किंवा कोणी थंय पावता तेन्ना तांकां ते थंय हजर जाय, नाजाल्यार फायन कॉन्ट्रॅक्टरांक भरची पडटली. आतां हाज्या खातीर कॉन्ट्रॅक्टरा मदीं एक पॅनिकी सिच्युएशन तयार जाल्लें आसा. कारण अशें जालां की हें आमकां परवडपा सारकें ना. जे कॉन्ट्रॅक्टर कामां करता तांकां कामां कशी करची पडटा. समज 15 लाखाची कामां म्हणजे आयच्या काळान व्हडलें न्ही. एक सिवील वर्क 15 लाखाचें म्हणजे कांयच न्ही. ते एक म्हयन्यान 2 म्हयन्यान सोंपता. सो 15 लाखाची जो नवो कॉन्ट्रॅक्टर आसा किंवा कोणी आसा आमी सुद्दां आसा ते 2-3 कामां करूंक शकता. 2-3 कामां ताची 4 म्हयन्यान सोंपता, एक 5 म्हयन्यान सोंपता. ताज्या उपरांत ताका बिलां खातीर रावचो पडटा. कारण ताजे पयशे जे आसता ते सगळे थंय फूल ब्लॉक जाल्ले आसता. सो जेन्ना त्या टायमार जेन्ना 6 म्हयने काम नसता तेन्ना त्या इंजिनियरांचें मागीर ताणें कितें करपाचें एक हें जालें. सेकेंड, तांकां अवाढव्य पेमेंट कोण दितलो. ते इंजिनियर जे आसा जे BE जाल्ले आसा किंवा डिप्लोमा आसा तांकां वीथ एक्सपिरियन्स जाल्यार ताका एकल्याक 30,000 40,000 पेमेंट दिवचो पडटलो. हो 30-40,000 पेमेंट दिवप एक 15 लाखाचें जो काम घेता किंवा दर 50 लाखाचें सुद्दां काम घेता ताका पॉसिबल जायना. कारण इतले गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टरांक इतलो प्रॉफीट नसता. गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टरांचो प्रॉफीट सारको कमी जाला. कारण आज GSR रेट्स जे गोवा शेड्यूल ऑफ रेट्साची जी रेट्स आसा ती सामकी कमी आसा. ती केन्ना पयलीं केल्ली पळय ताज्याकून मातशें थोडे वाडयता ते. आज स्टिलाची रेट चॅक करच्या, आज जे पत्रे आसा जे आमी पत्रे घालता ताजी जर रेट तुमी चॅक करच्या भायर जर ताजी 750 रुपया समज फूट आसा आमकां ते हांगा 750 रुपया फूट म्हणजे मागीर ट्रान्सपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर प्रॉफीट कांयच मेळना. अशें जे आमचेर अन्यायकारी जे नोटिसीस किंवा नोटिफिकेशन जे काडलां ते आमी विड्रॉ करची आमची मागणी आसा. त्या भायर टेंडर फ्लोट करता आसतना एक 20% बिलोची लिमीट घाल्ली आसा. म्हणजे टेंडरिंगाक आमी बिलो जर आसा ते 20%च वचूंक मेळटा. खंयच्या स्टेटीन हो रूल ना. कारण तो टेंडरिंग जे टेंडरिंगाचे एथिक्स आसता ताकाच तो लागना. कारण टेंडर म्हणजे कितें द लोवस्ट कोट विच एवर इज द लोवेस्ट बीड ताका तें काम मेळटा कित्याक गव्हर्मेंटाक ताजो फायदो जाता. पुणून जर ताका लिमीट घाली जाल्यार फेर कॉम्पिटिशन जायना, ट्रान्सपरन्सी उरना. कारण तातूंत मागीर कितें जाता फेवरेटिजमाचे चान्सीस वाडटा. जेन्ना कोण कॉन्ट्रॅक्टर 3-4 कॉन्ट्रॅक्टर समज एकाच लिमिटार येवन स्टॉप जाले जाल्यार मागीर फेवरेटिजम जाता. आनी ते कशा पद्दतीचें जाता हें वेगळें आनी म्हाका सांगपाक नाका. म्हणून तो जो रूल आसा जो 20% बिलो तोय काडचो ही आमची प्रलंबीत मागणी आशिल्ली. आनी आमकां आनी एक तांणी हें केल्लें आसा एक स्पेशल कंडिशन की पेमेंट वील बी डन एज पर अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स. अरे अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स आतां तुमचे कडेन अवेलेबल फंड ना जाल्यार तुमी पेमेंटूच करचे ना. दीस इज कंप्लिटली अगेन्स्ट बिजनस एथिक्स अँड इलिगल. म्हणून आमी हे परत गव्हर्मेंटाक सांगत आसा. आतां आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक मेळटले ताका परत एकदां ताज्या आमी नजरेक हाडटले. कित्याक हाज्या पयलीं जेन्ना आमी युनियना मार्फत डेलिगेशन प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक मेळिल्ले आमच्या 12 मागण्यांतल्यो 8 मागण्यो ताणें केल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी ताणें मागीर सांगिल्लें थोडे आपल्या कडेन जमना ते गव्हर्मेंट लेवलीर करचें पडटा. सो आमी ते आमचे म्हणजे बऱ्या तरेन आमकां ताणें हें केल्लें. आनी ताज्या उपरांत आतां आमी परत ताका मेळटले. ताजे कडेन जायना जाल्यार मागीर आमी चीफ मिनिस्टराक मेळटले. आनी चीफ मिनिस्टरूय जर हातूंत कांय जर ठोस अशें करिना जाल्यार मागीर आमकां लिगली एक्शन घेवची पडटली. थँक्यू.